फातोडू देताना काळजांतले हे उद्गार सोडटा आयच्या दिसाक जेसूर बुजोक तुका दुनिया ते भेटयता दुका बोरीत आसता तेन्ना मोशे भितर सुस्कार सोडटा हांव कोतोला कितें करचें दुनियाचेरूच पातयेवन रावचें सो कोश्टांनी सोदता तुका हुस्क्या कोंतेत सोदता तुका कुशालपणांत सोदता तुका सगळे कडेन सोदता तुका. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावीन आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयचे दिसा नोवेनाचो दुसरो दीस आनी आयचो विशय ल्हानवीक जिवितांतल्यान बागयोन तोमासा भाशेन जेजूचे कोवाय जावुया. जेजू आपल्या पुराय जिवितान ल्हानविकायेन चल्लो. जेजूचे जिवीक ल्हानविकायेची जाली. आमी जेजूची पाटलावदारां कशीं जेजूची लागशिल्लीं कशीं हो शिगूण जेजू कडल्यान आपणावया आनी आमच्या जिवितान आमी ल्हानविकायचो शिगूण आपणावन ल्हानवीक मनशां आमी जावंक बापाची कृपा आनी पोळ हे पवित्र मिसाचे भेटेन आमकां एक एकल्याक मागुया. आनी हे पवित्र मिसाचे भेटेन भक्तीन वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकाची आमी तूप दवरुया आनी देवाचे काकलुतीक उलो मारून सोकलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकींग सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणींनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. ह्या पासत पाक्यो सुद्दां साकवार मरये सगल्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या स्वर्गस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूंक आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोम्या काकलूत कोर, सोम्या काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. आयच्या नोवेनाची मांडोळ करतात. कोस्तावाडो, सुखबाट आनी बांदार हे समुदायान रावतल्या दर एका कुटुंबा पासत आमी मागुया. देवा उपांत बागे तोमासाचे मजतीन भरपूर आशिर्वाद तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर घालूं. तशीच आमची मागणी आमच्यो गरजो देवा मुखार आमी दवरुया. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, बागयोन तोमास तुज्या बागयोन रोग साक्षान भावार्था खातीर कोर्स सोसून आनी मरो पर्यंत भावार्थान तीर रावून संवसाराचेर सोयत वेलें आनी त्याचाचो आमी आयज भक्तीन उगडास करता. ताचे सोयत संतोशान संबरोबून ताची देख घेवन आनी भावार्थाक तीर रावूंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोव्यान पवित्र आत्म्याचे एकपणाची येता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासनाक. आमेन. बागियोन पावलून फिलिपकाराक बरयलोलें चिटी वेले वाचप. बावा भयणीनो, कितें जावं बरें वो वायट मनान कशे भाशेन क्रिस पोरगोट जाता आनी हाकाच लागून हांव खुशाल आसां आनी हांव खुशाल रावतलों, कित्याक तुमच्या मागण्या वरवीं आनी जेजूच्या आत्म्याच्या आदारान हें म्हाका सुटका मेळूंक उपकारतलें म्हूण हांव जाणां. म्हजो कोतकोतीत आवडो
आनी बोरवोसो होच की हांव कित्यांतूच लोजेक पडचो ना आनी हांव मोरो वो जिवो आसूं सोदांच आनी ओदीक करून आतां सोगल्या बोलान क्रिस्ताक म्हज्या कुडींत मोहिमा मेळटली. खरेंच म्हाका जिवीत म्हणल्यार क्रिस्त आनी मरण म्हणल्यार फायदो. अशें आसतना जिवून म्हज्यान ओदीक फायद्याचें काम करूंक जाता जाल्यार हांवें कितें विंचून काडचें तें म्हाका समजना. दोनूय वाटांनी हांव ओडून वेतां. एके वाटेन वेगी हें जिवीत सोंपून क्रिस्ताशी आसूंक हांव आशेतां आनी हें एकदम ओदीक बरें. पूण दुसरे वाटेन हांव आजून जिवो उरूंक तुमचे पासत ओदीक गरजेचें. तुमच्या सुदारणा पासत आनी तुमच्या भावार्थ्याच्या कुशालकाये खातीर हांव जिवो उरतलों आनी तुमचे मोदें येतलों म्हूण हांव खात्रीन जाणां. आनी हे भाशेन हांव तुमचे मोदें परतून येतोच जेजू क्रिस्ताक म्हजे खातीर ओदीक वाखाणूंक तुमकां आनी एक कारण आसतलें. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावन दी. देवा म्हज्या जिवाच्या आत्मा म्हजो तानेला. अनेकदा म्हणुया. देवा म्हज्या जिवाच्या आत्मा म्हजो तानेला. जशें मेरूंक ताणेता उदकाक व्हांवते जोरींतल्यान तुका देवा मोगाच्या आत्मा म्हजो ओतरेकता. जबाब. देवा म्हज्या जिवाच्या आत्मा म्हजो तानेला. देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मा म्हजो तानेला. ताचे मुखार वेतलो ताचें दर्शन घेतलो. जबाब. देवा म्हज्या जिवाच्या आत्मा म्हजो तानेला. जात्रेक वेतोल्या मोदें आनंदान फुडें वचून संतोशान किर्तन गावून देवा घरांत हांव वचूं. जबाब. देवा म्हज्या जिवाच्या आत्मा म्हजो तानेला. हेंच मनांत गोळून काळीज म्हजें सुस्कारता. आत्मो लालेवून लालेता देवाक म्हज्या ओतरेकता. जबाब. देवा म्हज्या जिवाच्या आत्मा म्हजो तानेला. उद्गार. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy. म्हणटात म्हजे जू तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवी काळजाचो. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, soy. सोर्वेस्पो तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. एका सोनवारा दिसा फारिसेवाच्या कोण एकल्या मुखेल्यागेर जेजू जेवणाक गेलो तेन्ना ते ताका तेडून पळयताले. पयले वयले जागे कशे भाशेन वेचून काडटाले ते पळोवन जेवणाक आपयलोल्यांक ताणें अशी एक वोपार सांगली. तुका लग्नाच्या जेवणाक कोण आपयत तेन्ना वचून पयले सुवातेर बसूं नाका, कित्याक तुज्याहून मानादीक दुसऱ्या कोणाक ताणें घोडयेक आपयला आसात आनी तुमकां दोगांयकूय आपयल्या तो थंय येवन तुका म्हणत तुजी सुवात हाका दी. आनी तेन्ना लॉज जावन तुवें निमाणी सुवात
घेवची पडत. देखून तुका कोण जेवणाक आपयता तेन्ना वचून निमाणे सुवातेर बस. तेन्ना तुका आपयला त्या मनशाक अशें म्हणूंक मेळटलें, इश्टा, वयले सुवातेर वचून बस. तेन्ना बरोबर जेवणाक बशिल्ल्या उचीर तुका मान जातलो. कित्याक आपणाकूच ऊंच काडटा ताका देव खाला उडयतलो, आनी आपुणूच खालतो जाता ताका देव ऊंच काडटलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावा भयणीनो, ल्हानवीक जिवितांतल्यान भाग्योन तोमासा भाशेन जेजूचे खोवाय जावया हो आयच्या नोवेनाचो विशय. आमकां सगल्यांक ल्हानवीक स्वभावाचो खालतीकायेन भरलेलो मनीस सगल्यांक आवडटा, आनी ल्हानवीक स्वभावाच्या मनशाक आमी पळोवन जायते फावटी ताची तोखणाय करता, ताका वाखाणटा, ताचें बरेंपण दुसऱ्यांक आमी सांगता. जायते फावटी म्हणटा ल्हानवीक मनीस तो, बऱ्या स्वभावाचो मनीस तो, अशी दुसऱ्यांची वाखाणणी आमी करता. पूण जेन्ना हीच ल्हानविकाय आमच्या जिवितान आपणावची पडटा तेन्ना ती आपणावंक आमच्या जिवितांतल्यान ल्हानवीक जावंक आमी जायते फावटी फाटीं उरता. ल्हानवीक स्वभावाचो देवाक मानलेलो आनी मनशाची काळजां जिखून घेतलेलो आमचो आतांचो पापसाहेब फ्रांसीस. ल्हानवीक स्वभावाचो मनीस, देवाक मानवतलो मनीस अशें म्हणटा आसतना ल्हानवीकाय ताच्या जिवितांतूच उणूंक जाता, आसा. ताचें पुराय जिवीत ल्हानविकायचें. एक याज्ञीक कसो, एक बिस्म साहेब कसो, आनी आतां पाप साहेब कसो ल्हानविकाय आपणाचें जिवीत तो जियेता. जेन्ना ताका पाप साहेब कसो वेंचणुकेन निमून काडटात, पाप साहेब सदांच पाप साहेबाची वेंचणूक जाल्या उपरांत पाप साहेब सेंट पिटर्स स्क्वेअर हांगा भायर येवन लोकांक आपलो आशिर्वाद दिता. पूण पाप साहेब फ्रांसीस हाच्या जिवितांत कितें दुसरेंच कळ्ळें. ताका वेंचून काडलो, त्या उपरांत तो भायर आयलो, लोकांक आपणाचें तोंड दाखोवंक आयलो जायत. पूण ताणें लोकांक पयलो आशिर्वाद दिवंक ना. आपणाची मान बागयली आनी लोकांक सांगलें, तुमी म्हाका पयलो आशिर्वाद दियात, तुमच्या मागण्याची म्हाका गरज आसा. असले ल्हानविकायेन भरलेलो आमचो पाप साहेब आमकां क्रिस्ती भावार्थ्यांक देख दिता. जेन्ना नवो पाप साहेब वेंचून काडटात, ताच्या गळ्यान भांगराचें स्टॉल घालतात, भांगरांनी नेटयलेलें स्टॉल घालतात आनी नवो पाप साहेब भायर सरता. पूण जेन्ना पाप साहेब फ्रांसिसाक वेंचून काडलो, ताका हेंच भांगराचें स्टॉल घेवन घालूंक आयलेलें. ताणें म्हटलें, आपणाक असलीं व्हडलीं नाका, भांगराचें स्टॉलां नाका, सादो मनीस. असल्या सादेपणान ल्हानविकायेन भरलेलो आमचो पाप साहेब आमकां क्रिस्ती भावार्थ्यांक देख दिता. आनी जेन्ना नवो पाप साहेब वेंचून काडटा तेन्ना ताका स्पेशल ताचे शूज आसतात, पिंक कलराचे कशे मरून कलराचे स्पेशल शूज आसतात, ते ताणें घालूंक जाय आसतात. पूण पाप साहेब फ्रांसीस म्हणटा, आपणाक तसलीं व्हडपणां नाका. अशे तरेन आयज पर्यान ल्हानविकायेन जियेल्लो मनीस आमचो पाप साहेब आमकां सगली क्रिस्ती पोरचेक, आमकां क्रिस्ती भावार्थ्यांक देखीचें जिवीत जाता. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी नदर मारया. जेजू एका फारिसे वगैरे वेता आनी फारिसेवाचें जिवीत म्हटल्यार व्हडपणान भरलेलें, गौरवान भरलेलें. वयल्यो जागे सुवाते आपणाक सोदताले, लोकांनी सालाम मारलेले तांकां जाय आसतले. आनी असल्या वेळार जेजू एके वेपारी उद्देशी तांकां ल्हानविकायेच्या जिविताचो शेगूण शिकयता. एके तरेन आपणाकूच ऊंच काडटा ताका देव खाला उडयतलो आनी आपुणूच खालतो जाता ताका देव ऊंच काडटलो म्हणून जेजू आयचे शुभ वर्तमानांतल्यान शिकवण फारिसेवांकूच न्हय पूण आमकां एक एकल्या क्रिस्ती भावार्थ्याक दिता. जेजून फकत उतरांनीच शिकवण दिवंक ना, पूण आपणाच्या जिवितानूच
जेजू खालतिकायचो ल्हानविकायचो मनीस जालो. जेजूच्या जिविताचेर नदर मारली जाल्यार जेजूचें चोल ते मोरो पर्यंत जेजू ल्हानवीक खालतो पाळूक जालो. जेजूचो चोल देवाचो पूत म्हणून एके व्हडली पालासीन व्हडल्या घरान जावंक ना. पूण जेजू ल्हानविकायेन भरलेलो मनीस कसो एका गोरवाच्या कोट्यान जल्म घेता. देवाचो पूत म्हणून ताणें व्हडली पालासीन व्हडल्या घरान जल्म घेवंक जातालो, पूण ना. जेजूचें जिवीत ल्हानविकायेचें जिवीत आमकां क्रिस्ती भावार्थ्यांक ताच्या फाटल्या देख दितलें जिवीत. जेजू ल्हानविकायेन बरोवन एका गोरवाच्या कोट्यान एका साद्या आवय बापायक भाग्योन सुसेक आनी आंकवार मरयेक जेजू जल्मता गोरवाच्या कोट्यान. एके तरेन ल्हानविकायचो शिकूण, ल्हानविकाय चुकून, ल्हानविकायेचें जिवीत जेजूंतल्यान आमकां दिश्टी पडटा. जेजूचें आख्खें पुराय जिवीत ल्हानविकायेचें जालें. आनी सोर शेवटी जेजू जेन्ना निमाण्या जेवणार शिसा सांगाता आसतलो, तांचे बरोबर आपलें निमणें जेवण करतालो. जेवणा सुमार जेजू उठ्ठा, आपणाचें आंतरूण काडटा, पेकटाक रुमाल बांदता आनी शिसांचे पांय धुता. दुसऱ्यांचे मनशाचे पांय धुवप एक चाकराचें काम आसतलें. त्या काळार चाकराचें काम जेजू आपणाचें करता. एके तरेन आपूण ल्हानवीक आनी खालतो जाता आनी शिसांचे पांय धुता. जेजू इतलो खालतो ल्हानवीक जालो आमचे खातीर खुर्सार मोरो पर्यंत जेजू ल्हानवीक खालतो जालो. आमी जेजूची पाटलांव दवरा कशीं क्रिस्ती भावार्थी कशीं आयच्या नियाळ्यांतल्यान आमच्या जिविताक आमी कितें घेवन वेतोल्या. आमच्या जिवितान देवान दिल्ले सोबार गूण आसात, सोबार बेसांव आसात, सोबार देणी आसात. ही आमकां देवान दिल्ली देणी म्हूण आमी सदांच उगडास दवरया. हें आमी आमची वस्तूंकी आपणावंक ना, पूण हें देवान बेसांव देवान दिल्लें देणें म्हूण आमी उगडास करुया. पयले सुवातेर जें जिवितान आमचें आसा तें सगळें देवा कडसून आयलां म्हूण उगडास दवरया. आनी देवान दिल्ल्या देण्याचो बरो वापर करून न्हय आमचेंच जिवीत पूण दुसऱ्याच्या जिवितान बरेंपण हाडूंक वावरुया. हो आयज पयलो संदेश आमच्या जिवितान आमी घेवन वचुया. दुसरे सुवातेर आमी मनीस कशीं असोक आमी पडटा, पूण त्याच देवान आपले अपुरबायेन आपल्या सारक्याची, आपल्या रुपाची, आपल्या मोगान आमकां रोसल्यान. तर आमी देवाचीं भुरगीं, देवाची मोगाची अपुरबायची भुरगीं म्हूण मानून घेवया. आनी आमचे भितर जें देवान बरेंपण घातलें आसा तें आमी पळोवन आमचें बरेंपण देवाचे वर्ती मोहिमेक वापरूंक वावरुया. हो जावन आसा दुसरो संदेश आयच्या दिसा आमकां. आनी तिसरे सुवातेर दर एक मनीस एक मोलादीक देणें देवाचें. जावं ल्हान मनीस व्हड मनीस सोगल्यांक देवानूच रोसतले आसात. आमचे मदें अंतर करिनासतना, आमचे मदें भेदभाव करिनासतना, एकामेकाक सोकलां उडयनासतना एक सारकीं मोगाचें आमी भाव भयणां जावया. अशे तरेन ल्हानविकायेचें जिवीत आमच्या जिवितान आपणाक आमी वावरुया. आनी सोर शेवटी सोंपयता आसतना शेताच्या कोणशाची आमी देख घेवया. ह्या दिसांनी शेताची लुवणी आमी केलेली आसा. आनी शेत रोयल्या उपरांत शेतान कोणसो आयल्या उपरांत शेताचेर जर आमी नदर मारली जाल्यार शेतान ज्या कोणशांनी गुलगुलीत कोटो आसा ते शेताच्यो कोणश्यो बागोवलेल्यो आसात. पूण ज्या शेताच्यो कोणशांनी पोल जाल्ल्यो आसा त्यो वयर उब्यो आसलेल्यो आमकां दिश्टी पडटात. हीच देख ही शेतांतल्यान आमकां मेळटा ल्हानविकायेची. आनी सोर शेवटी बाग्योन आगोस्तीन इंग्लिशींतल्यान अशें म्हणटालो, इट वॉज प्रायड डॅट चेंज द एंजल्स इंटू डेवल्स एंड इट इज ह्युमिलिटी दॅट मेक्स मॅन एन एंजल. गोरवान की आस बोडव्याक देंव सारकेले जाल्यार मनशाची खालतिकाय मनशाक आस बोडवे करूंक शकता. हीच ल्हानविकायचो कोण हे पवित्र मिसाची भेटयेन आल्तारार येतल्या जेजू लागीं कोतकोत्यान आमकां मागुया.
हे वेळार भावार्थान आमच्यो कुर्सो देवा मुखार आमी घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजू बऱ्या गवळ्याची देख घेवन हातान घेतलेल्या पोरचेची सेवा ल्हानविकायेन आपले मुन्यारपण चलोवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकलूत कोर. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी पोरचेचे सेवक आनी देशाचे व राज्याचे कारभारी हे लक्षांत दवरून वेंचणुकेच्याच वेळार पोरचेक मोग दाखोवंक न्हय पूण हेरूय वेळार मोगान सेवा दिवंक बापाचो आदार मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकलूत कोर. ल्हानवीक आनी खालतो मनीस सगल्यांक आवडटा. आमच्या जिवितान हो ल्हानविकायेचो शेगूण आपणावंक आनी वाडोवंक आनी ल्हानवीक स्वभावांतल्यान आमी जेजूचे गोवाय जावं बापाचो आदार मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकलूत कोर. आमच्या कांसावले गांवांत रावतल्या दर एका कुटुंबाच्या वांगड्यान ल्हानविकायेन एकामेकाक जिवितांत वयर सकयल जाता तेन्ना समजूंक बागेवन तोमासाचे मजतीन बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकलूत कोर. आमच्यो खासग्यो गरजो ओगेपणान बापा मुखार घालुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक आनी आमची काकलूत कोर. सुर्गीच्या मोगाळ बापा, ल्हानविकायेन आनी भावार्थान थोड्योश्यो गोरसो आमी तुजे मुखार घालुल्यो आसात. दोयेन आमची मागणी आयक आनी तुज्याच आदारान आमची मागणी आयकून आमकां कृपा आनी बेसां आनी बोर म्हणचे लायक खालतिकाय आनी भावार्थान मागता. हे मागणे कोत्ता हांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आमचे तोरात उबारून सोर्वेस पोराक भेटोवया. आमचे दोळे उबारून देवा वावरू पळोवया. आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेळोवया. ताच्या मोगा सारको जाव आमचो मोगू भोपुया. दोनया तुझ्याच बरेपणा आटावण्या चोर्यादाना जातली रोखडी जाता आमकां शेवे दिवपी काना पिवना. आमचे दोनात उबारून सोर्वेस पोराक भेटोवया. आमचे दोळे उबारून देवा वावरू पळोवया. आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेळोवया. ताच्या मोगा सारको जाव आमचो मोगू भोपुया. म्हज्या भाव भयणीनो, मोच्यान तुमचें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलेंच जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सुबेच्या आदवा सर्वेस्पोर मानून घेऊन भोव पवित्र बापा, तुज्या बाकीवन रक्षाक्षाचो उकडास करून हें देणें आमी तुका समर्पिता.
ती दोळेलायन मानून घे आनी तीर भावार्थान तुजें नांव उच्चारून तुका साक्षी दिवंक ह्या बलिदाना वरवीं आमकां घोटाय दी. हे आमी मागता तुज्या स्पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पोतवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काळयां सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. वाग्यो तोमास तुज्या रोगसाक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपले रोगोत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं गोट करताय आनी अशें ताचे असोकतायेन क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं तुजें बोर सोपूर्णायेन पोरसोडाताय. देखून सर्गीच्या देवता सांगाती आमी प्रितुमेन निरोंतरी तुजी स्तुती संतोसान गायता. Powiedr, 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 golbaraco, sorvesporto, sorganie, sorzarborliat, tusza pojmowan, pod sorgeto kazojzoj, pod sorgeto kazojzoj, Osorge tu kazoj, sorbe spora cenavi, eta da kazoj, osorge tu kazoj, osorge tu kazoj, osorge tu kazoj soy. बापा, खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगोत. आपले कुशेन कोश्ट मरोण सुसूंक विच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान तीन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यान सासनीक कोराराचें हें रोगोत. पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट पोरगोटुया. Jezu melo, shivot zalak, Jezu shivot zalak, Jezu nowian, etolo, nowian, etolo. बापा, जेजूच्या मन्नाचो आनी पुनर्चोवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका तीन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता.
सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नॅरी आमच्या गवडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जिवनपणाचो बरोबासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पुरजोडीत मुखामोड पळयोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची किरीतपणी कोस्तावाडो सुखबाट आनी बांदार रावतल्या दर्याका गोरेब्याची दया कर म्हूण आमी मागता. आग्वार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत जुजे तिचो पोती, भाग्यवंत दोरमदूत, भाग्यवंत तोमे आनी सर्व काडी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भोगत्यां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता परबीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगातात, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवीदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासनाक. आमेन. ल्हानविकायचो शिगूण आमच्या जिवितान आपणावंक त्याच बापाची कृपा मागून जेजून शिकयले प्रार्थना भावार्थान बरोबर म्हणया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशेन नोतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुती सर पातकांतली सुटोय, सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो येतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेका मोगान आनी आस्त्या तोडान आमी शांती दिवया. देवाचे शेडये संसाराचे पाप काटले, आमची काकूट कर, काकूट कर. देवाचे शेडये संसाराचे पाप काटले, आमची काकूट कर, काकूट कर. देवाचे शरीर संसाराचे पाप काटले, आमकां शांती दी, शांती दी. ही देवाची शेळी असतो मोगाचो जेजू आपल्या पुराय जिवितान ल्हानविकायेन जियेलो, आनी हीच देख आमच्या जिवितान घेवन आमी जिवंक आपले कृपेन आनी गोठायेन आमकां भरता. हे शेळयेच्या जेवणाक आपल्या ती सोकली आमी सुबाकी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
मोगळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या ओतम्यांत घेवंक आशेतां. हे घडयेक हांव तुका संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या कारसांत ये. तूं म्हज्या कारसांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवटतां. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. मागणे. सर पदवेदरा आनी काकूस सरा देवा, तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रिमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कनवळायेन आयकून घे. ह्या अवचितूत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक हे पिडेक लागून दगदगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो तें बळ सोगती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरसी येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञानाक एक गुणादीक वासीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. प्रार्थुया. सोर बोलिश्ट आनी भोव मोगाळ देवा, कुर्साच्या गुटाची जाणवाय तुज्या रोख साक्षां उदेशी विचित्र तुवें उगडापी केलें आनी कुर्सार जेजून भेटयल्या योजनाची गोठाय ह्या संस्कारांत तुवें आमकां दिलें. ह्या गोठायेन विस्वासीपणी तुजो पाटलाव करूंक आनी पवित्र सभेन सोमेस मनशाचे सोडवणे खातीर सगले उर्बेन वावरूंक आनी आमचो जीव करचूंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता. तुज्या स्पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. बाबा बुडांदो, कालच्या आनी आयच्या नोवेनान आमकां देवाच्या उतराचेर नियाड करूंक आदार केलोल्या आनी तेच बरोबर नोवेनाचे मीस भेटयलोल्या आमी आमच्या यात्निकाक आग्नेल सिमोंश काळजांतावन दिन वाचता. पाद्री आग्नेल वेदनेचे फिरगोजेंत पातकूर कसो वावुरता. देवाचो पोट आशिर्वाद ताचेर आनी ताच्या मुणयारपणाचेर आमी मागुया. आनीक सगळी कुशालकाय देवाच्या मोड्यांत वावुरपाची देवान ताका फावो करूंक आमी मागुया. आनी एकदां ताका आमी दिन वाचता. तशेंच आयच्या दिसाची मांडावळ, नोवेनाची मांडावळ म्हणजे सेवा धर्मांत वाचपाचे आनी बाबार्थ्यांची मागण्या उदेशी देवाक उलो करपाचो वावर कोत्तोल्या कोस्तावाडो सुकबाट आनी बांदारांतल्या आमच्या भयणांक आमी खेरीतपणी दिन वाचता. आनी आख्ख्या वाड्यांचेर, दोनूय वाड्यांचेर देवाचो उपोट आशिर्वाद आमी मागता.
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सोर पदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो भरपूर आशिर्वाद घालूं. आमेन. आमेन. ल्हानवीक जिवितांतल्यान भाग्योन तोमासा भाशेन जेजूचे गोवायचोंक वचून येत क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वडकार. Satome tua posla Kasaulicia ascaria Satome tua posla Kasaulicia ascaria Amto patron tu cagela Pauto amcia canta Amto patron tu cagela Pauto amcia canta भाग्योन तोमी आमची पासोत विनोदी Cristacio basaunio amca fabosaunchak प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, भाग्योन धर्मदुता तोमासाच्या नव्या दिसा हे आमचे प्रार्थन दोयेन मानून घे. तुज्या पुताची शिकवण घेवंक आमच्या काळजां उगड आनी भावार्थ डुबा उपरास आमचेर उपरासता तेन्ना तूंच आमचो भावार्थ सांबाळ. अशें भाग्योन तोमासा बरोबर जेजूक आमचो सोमी आनी आमचो देव म्हूण सदां ओळखूंक आमकां करपा दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळ्यान पवित्र आत्म्याचे एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनान. Amen. देवाचो आदार आसूं सदां काल आमचे थाय. Amen. Amcia bavan tuja navan Oi badili O manzollo Udnia talnia Koshtamode Tuzo patlao mogan gelo Tome katir to shikriti Kushal kayen gaidawame Tome katir to shikriti Kushal kayen gaidawame Tome katir to shikriti Kushal kayen gaidawame Tome katir to shikriti Kushal kayen gaidawame